Psalm chapter 118 verse 7. सरस्पोर म्हज्या पक्षेक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलों. Psalm chapter 121 verse 2. सरस्परातावन येता म्हजो आदार, ताणे रचला सर्ग आनी संसार. Exodus chapter 20 verse 1 and 2. देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो, हांव सरस्पोर तुजो देव, तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडुल्लो तो. Exodus chapter 20 verse 3. मुजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय. Exodus chapter 20 verse 6. पूण म्हजो मोग करतेल्यांक आनी म्हजे उपादेश पाळतेल्यांक तांच्या 1000 पिळग्या पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो. Romans chapter 1 verse 25. देवा विशांतले सत तांणी फट म्हूण काडले. रचणारा बदलाक तांणी रचनेकारा दान करून तिची सेवा केली. ताका स्तुती फावो सदां काळ. आमेन. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सस्तीक जिवीत मेळच्याक. Deuteronomy chapter 7 verse 9. तर सरस्पोर तुजो देव खरोच देव म्हूण वळखून घे. तो विश्वासी देव, ताचो मोग करतेल्यांक आनी ताचो उपादेश पाळतेल्यांक तांच्या 1000 पिळग्या पर्यंत आपलो तीर मोग दाखयता आनी आपलो सल्लो सांबाळटा. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Isaiah chapter 45 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाच्या दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिर्वी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सरस्पोर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सोबे आसतलो. न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडयोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासोन वेसो नाय. उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो नात. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सरस्पोर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सरस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सरस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिव.